साम 9 सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका आर्गां दितां. सगळी तुजी विस्मितां हांव वर्णितां. तुजे थंय हांव संतोसतां उल्हासतां. तुज्या नांवाच्या मानाक भजन गायतां परमेश्वरा. म्हजे दुस्मन फाटीं सरून फळाफळ घेतना तुजे मुखार ते शेवटातात आनी तांचो नाश जाता. कित्याक म्हजे हक्क आनी म्हजो न्याय तुवें सांबाळून धरलाय. नितीवंत मुनशिबीदार कसो तूं शिंवासनार बसलाय. राष्ट्रांक तुवें बेश्टयलाय. नश्टांचो नाश केलोय. तांचें नांव नपयस केलें सासणाच्या सासणाक. दुस्मनाचो सत्यानाश जालो. सासणांक ते भोंगून गेले. तांचीं शारां तुवें हुमटून उडयलीं. तांचो उगडास लेगून नाश जालो. सर्वेस्पर सासणाक शिंवासनार बसला. मुनसिबेक आपलें शिंवासन ताणें स्थापीत केलां. न्याय नितीन तो संवसाराची जडती करता. फावो ते परी राष्ट्रांचो न्याय निर्णय करता. दगदगोगतल्यांक सर्वेस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. तुजें नांव वळखतात तीं तुजेर विश्वास दवरतलीं. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. सियोनांत वस्ती करतल्या सर्वेस्पराक गितां गाया. राष्ट्रां मदें ताची कृत्यां परगट करा. कित्याक रक्ताचे फारीकपण घेतल्ल्याक दुबळ्या धाकट्यांचो उगडास आसा. तांची बोब तो विसारना. म्हजी काकूळट कर सर्वेस्परा. म्हज्या दुस्मनांनी म्हजेर हाडलेले कश्ट दगड पळय. मरणाच्या दरवट्या कडच्यो म्हाका वयर उखलताय. सियोनाच्या धुवेच्या दारवट्या सामकार हांवें तुजी स्तुती परगटच्याक आनी तुज्या तारणा थंय संतोश भोगच्याक. आपणाचे कोंडलेल्या पोंडांत राष्ट्र पडलीं. आपणेच मांडलेल्या पासांत तांचे पांय शिरकाले. न्याय निर्णय करून सर्वेस्परान आपणाक उगडापो केलो. आपल्या सातांच्या कर्तव्यांनी नश्टी मनशां सांपडून पडलीं. नश्टी मनशां देवाक विसारतात तीं सगळीं राष्ट्रां पाताळांत वचून पडटलीं. कित्याक गरजेवंतांक तो सासणाक विसारना. दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावंचो ना. उठ सर्वेस्परा. मनशांक जैत व्हरूंक दिनाका. राष्ट्रांची तुजे मुखार जडती जावं दी. तुजे बिरांतीन तांकां तरतरूंक लाय. सर्वेस्परा आपूण फकत मनीस म्हूण राष्ट्रां जाणा जावं.